टीसीपी 16B conversion प्रकरणात विजयाक नोटीस धाडटा. मुख्यमंत्री सावंताची टीसीपी स्कॅमाचेर जाप. टीसीपीच्यो फायली खंय केन्नाच सरळ मुख्यमंत्र्या कडेन येनात. 16B म्हणटा ते स्कॅमूच आयजूय हांव हेच म्हणटा. विजयाची जाप. नोटीस येवनी मागीर कितें तें खंय पळयता. नागवा रवी शिरोडकार सुरी हल्लो प्रकरणात आनीक 5 जाणांक आंबोली सावन उखल्ले. एकूण 10 जाण ताब्यात. मुखेल आरोपी टार्झन पार्सेकराक 10 दीस पुलीस रिमांड. रवी क्रिटिकल. हवाई दळात पहिले made in India attack helicopter. रक्षा मंत्री आणि सीडीएसच्या हजेरेत इंडक्शन. नाईट अटॅक ताक. रेंज 550 किलोमीटर. स्पीड वराक 286 किलोमीटर. गोंयच्या अभयारण्यांनी वाघाचे पोट भरूंक जनावरां उणी म्हणटा तो एनटीसीए सर्वे सारको ना. पर्यावरण जाणकार म्हणटा सर्वे पावसा उपरांत जाय. जिवावळ राखात. गोंयांत 6 वाग. केंद्रान गोंयाक केले 2228 कोटींचे इन्फ्रा प्रकल्प मंजूर. कामाक नेट. दिवाळेक ग्रीन फोग वापरचो. 16,000 लिटर मायज उदक वापरतल्यांकूच 5% बील दरवाड. मंत्री काब्राल उलयलो. 16 ऑक्टोबराच्या झेडपी वेंचणुकेक आर्जीन घाले 3 मतदारसंघांनी उमेदवार दवरले. अँड्र्यू रिबेलो, कुठ्ठाळे लेस्ली गामा, रेश्मा घोष, साईनाथ कोरगांवकार. गोंयांतल्यान एखाद्यान परवानो नासतना सोरो हाडलो आनी तो 3 फावटी सापडलो जाल्यार ताचेर मोक्का. महाराष्ट्राचो मंत्री शंभूराज देसाय हाची शिटकावणी. ओबीसींक अजूनय ना काय संविधानिक अधिकार. सरकारान लक्ष घालचे. दिवचल सत्तरी तालुको ओबीसी मेळाव्यात उलो. मुख्यमंत्री म्हणटा प्रक्रियेत घाळपणान एखादी फायल उरल्या आसुये. पत्रादेवी करासवाडा हायवे ॲक्सिडेंटांचो सापळो. हायवेक सर्व्हिस रोड ना. दर दिसा डायव्हर्जन सायनबोर्ड ना. कितलेच सोंपले. जबाबदार कॉन्ट्रॅक्टर उगवेचो लोक फुर्योज. देशात कोविडाच्यो नव्यो 3400 वयर केशी. ॲक्टिव्ह केशी 37,000 वयर. गोंयांत नव्यो 10 केशी. ॲक्टिव्ह केशी 209. आदलो आमदार मंत्री पांडुरंगराव संवसाराक अंतरलो. फाटल्या कांय तेंपा सावन ताची भलायकी बरी नाशिल्ली. समाजीक वावरा बरोबर शिक्षण मळार ताचें मोलाचें काम. मीन खात्याची मोपा एअरपोर्टा लागसार माऊली देवस्थान वाठारांतले बेकायदेशीर चिरेखाणीचेर धाड. देवस्थाना आड कागाळ. 2 पावर ब्लेड जप्त. मागण्यो पुराय करात म्हूण म्हापसा पालिकेच्या सफाई कामगारांचो पालिके मुखार सायलंट प्रोटेस्ट. मागण्यांचे निवेदन दिले पालिका प्रशासनाक. उदका बिलाची दरवाड फाटी घेवची. गोवा फॉरवर्डाचे पीडब्ल्यूडीक निवेदन. 15 दिसां भितर निर्णय घेना जाल्यार उखलतले फुडले पावल. वास्को शांतीनगरांतल्यान अब्बास शेख ह्या तरणाट्याक वास्को पुलिसांनी गांजा सयत धरलो. स्कुटरीचे डिकीत आशिल्लो 30,000 रुपयांचो गांजा. स्कुटरूय जप्त. पंजाबी गायक अल्फाज सिंगाचेर मोहालीत खुनी हल्लो. वाद जाल्या उपरांत आरोपीन अल्फाजाचेर चडयली टेम्पो. अल्फाज आयसीयूत. हल्लेखोराक पुलिशेन धरलो. यूपी बदोही दुर्गा पूजा माटवाक उजो लागून 5 जाण सोंपले. 64 जखमी. ॲक्सिडेंट काय घातपात. पुलीस करतात तपास. भारत जोडो यात्रे वेळार मैसूर कर्नाटकात राहुल गांधीची पावसात रॅली. राहुल म्हणटा आमची यात्रा कोणूच आडावंक शकना. भारताची दक्षिण आफ्रिके आड 6 तारखे सावन वन डे क्रिकेट माळ. Shikhar Dhawan captain, fast bowler Mukesh Kumar, batsman Rajat Patidar पयलेच फावट भारताच्या पंगडात.